सायकलिंग करपाचें एक फिलूच अलग हा पावसाच्या दिसांनी. कितलें थंड उदीक पळय तें. हय, थंड थंड आसतले. आयज नुस्तें ना गे आमकां, आयज भाजयो. बरो आहा रे टेस्ट, सारको कचकचीत. सांग, आमचे व्हिडिओ पण येयल्या, कोण सबस्क्रायबर येयले आमचे? येयले? अरे वा, येयल्या तर कस्टमर. कस्टमर येयल्या. जावं. तुवें घातलो फोन अभिचे, अभिन कितें खाला तेच जाय आपल्याक, तेच जाय आपल्याक म्हणून कस्टमर आयिल्ली. अरे वा. येस. आयज आयज आमी मार्केटान येयल्या भाजी व्हरपाक. न्ही पळय, आमी आतां भाजी घेतात. मिरसांगो घाला म्हाका. कशें तो? हय, दी. आं, कॅप्सिकमूय दी. एवरीडे असता हांगासर. हय, सद्दां आसता. बसता घेवन तो. आनी बिटरूट घाल. बिटरूट कशें? सो गायज, बाजारान न्हू खूब म्हणजे खूब सवाय पडटा भाजयो. नाजाल्यार आमी इन्स्टा मार्टा वयल्यान घेता, घे व्हरोन रेटी. आतां पळयात, आमी 100 रुपयान सगळें सामान घेतलें. तें इन्स्टा मार्टाचेर घेतलो जाल्यार 300-400 रुपया जाय. ड्रमस्टीक घेवया रे अवी. हा गे पळय, आयज भाजी घेवपाक येयला न्हू गो. हय. आयज भाजयो, आयज भाजयो खावपाक दिसता आमकां, नुस्तें ना. आयज नुस्तें ना गे आमकां, आयज भाजयो. हय, बेरेस्तार त्या खातीर. गायस, पळयात, आमे पळयात कितले आसा ते. आमी व्हरया आं अवी, आमी वयता आसतना. सो गायस, आमी हे पळय कपडे घेवपाक येयल्लेली, जाल्यार म्हाजें नशीब पांडू, हांगा म्हाका जाय तसले कपडेच ना. बश्टीच पावट जाली कशी. चल या. कांयच ना. कांयच ना कपडे. हे सगळे व्हडली सायज आंटींच्यो कश्यो. हॅलो. हेतूर जाल्यार कांयच ना. हेतूरूय चॅक केले. जीन्स नाका तुका? जीन्स नाका. खंय थंय पळोवया, चल. सो गायज, आमची शॉपिंग जाल्लेली आसा आनी आतां आमी येयल्या खावपाक. न्हू रे अवी? पावसूय पडलो आनी अवी सारको घाम आयला पळय वतान न्हू. A few moments later. So guys, आतां आमी वयता सायकलिंगेक. आतां मातसो पावस पडोन गेला. परत येतलो काय ना ती आमकां गॅरंटी ना. आनी आमचे बेलबुंडे ना आयज, ह्यो एकटोच आहा. सो गायज, आयज आमी येयल्या पोंबुर्फा झरीर. हय. पोंबुर्फा स्प्रींग. हांव आफ्टर 10 इयर्सान येयलो, 10 वर्सान. म्हाका ती वाटूच खबर नासली. पळय गायज, आमी येयल्या आतां झरीर. कितलें थंड उदीक पळय तें. हय, थंड थंड आसतले. आमच्या कडेन बॉटलूय ना न्हू व्हरपाक. घाल. आनी हे 24 वरां चालू आसता न्हू रे अवे? हय, स्प्रींग ती कशी म्हणून बंद करतलोय? वा. मजा येयली रे. कितें आहा रे थंड उदीक सारकें. चोरेमान बेस्ट केलें काम हा. आनी वयर पळयात जंगल. आमी केन्नासून येवपाचें चिंत्ताले, पण आमकां हांगा वाट खबर नासली. आतां आमच्या एका भुरग्याक खबर आहा म्हणून सांग. तुकाय लागली तान? हे उदीकूच पण तान लागली. सॉरी, आम पयलीं हे अशें नासले जाणाय मरे. हय, फातर कशे आहले अशें चोडोन भितर पोनशेन वयचे पडटाले. हय हय. हे म्हाका सांग, हांगा अळमी आसची ना रे वयर रानान? अळमी, अळमी, मशरूम्स रे, आसोकूच जाय. तेरे को मजा आया रे? अरे वा. बाबा, आमी उदकाची येदी व्हडली बॉटल हाडल्या भरपाक, फ्रेश स्प्रींग वॉटर. अवी, हे उदीक आनी बिस्लरीचें उदीक सेम. बिस्लरीकून खूब वाट्यांनी बरें तें. आनी बांयचें उदीक? खूब हे बायकून खूब वाट्यांनी बरें. जस्ट इमॅजीन कितले लोकांक ना रे, जस्ट इमॅजीन कितल्या लोकांक उदीक आसना. एक एक घरांनी नळ येना चार चार दिसान. हांगा पळय उदीक न्हू. इवन हे जर याद 24/7, एक्चुअली हांगा हायड्रो मोटर्स घालून हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी. म्हाज्या हिसपान तेंच करूंक जाल्लें एक्चुली. आनी that is चीप पडटलें लोकांक हांगा. हय. आनी 24/7 इलेक्ट्रिसिटी. सारकें तें ना गो? सारकें. सर्कस है बाई, सर्कस है. काय कितें, तुका 4-5 मिनटां लागली थंयच्यान हांगा येवंक. हा, सारकें उलयलो तें ना बेस्ट. पण म्हाका हांगा बरें दिसलें येवन खरेंच. आसतले न्हू अळमी हांगा? हय. हेंय आसतलें. बरें बरें, व्हडले व्हडले सोरोप. पळय रे, काय बरें आहा तें न्हू. आनी आमी आतां पीट स्टॉपार रावले, पीट स्टॉप. मरे सायकलीचो पीट स्टॉप. हांगाच्यान डायरेक्ट दिवार पावतली न्हू. बड्डे हा. हय, ते बड्डे. मोके खावपाक रावले आतां आमी. मोके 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 करता पळय मोके. एक दीस आमी कितें करूया सॅटर्डे, चोडणा बी भोंवनी वता. चोडणा वयपाचें एक दीस चोडणा. आनी थंयसरूच जेवपाचें बी आनी येवपाचें. हय, थंयच खूब करपाचें. आहा न्हू जेवणाक प्लेसीस बऱ्यो बऱ्यो. बाय काय बरो व्यू पळय. बरो आहा रे टेस्ट सारको कचकचीत. तुका नाका गो? नाका, तूं मागीर बेगीन खा बेगीन खा करता. हट बस. म्हणून नाका, जेवचेंच ना. तुका जाय सायकलीचें हेल्मेट? गाडयेचें घाल मरे. जाल्यार सायकलीचें कित्याक जाय सांग मरे अवी. रायट जाग्यार सांगतलो. कितें सांगतलें आसलें? कितें जालें रे? कितें जालें रे? थकलो? सायकलिंग करपाचें एक फिलूच अलग हा पावसाच्या दिसांनी न्हू. हा काळोख पळय कितलो जाला तो. आतां आमची फुडपाची आसा. रेनकोट बिनकोट आहा पळय तरी. सुख मोगाचो वपार आसतोच तूं लागोना म्हाका भूक हाचो मोग केलोलो पोरू धांवता कशें हाका दोरू दर्यान लोटोन वयता मोगाचें थार. A few moments later. सांग आमचे व्हिडिओ पळोवन येयल्या कोण सबस्क्रायबर येयले आमचे? येयल्या देवाचे कृपेन. Thank you म्हणया आमी. आमी व्हिडिओ पळोवन येयल्यान thank you very much for you and God bless you with abundance and always keep you good health and happiness. Thank you, thank you so much. Go lucky. Thank you so much. Important thing in life. आणि हांव देवा कडेन मागता आनी सगळ्या म्हाजे समेस्त मस्तीखोर गोवन्स फॅमिलीक मागता की असले असले you know ल्हान ल्हान जे स्टॉल्स आसता खबर आसा तांकां तुमी आतां व्हडले व्हडले स्टॉलांचेर वयता, हजारांची बिलां करता, खाता खायात, सगळ्यांचें खायात, कळ्ळें तुमकां? पण जी ल्हान ल्हान आमची स्टॉलां आसता न्हू तेंचे वांगडा एक दीस एक दीस ये बसा, खावन पळयात कितले बरें दिसता ते. आतां पळय हांव येयला हांगा बसला, आतां पळय कितले म्हाज्या सरावंडींग पळय कितले लोक आहा पळय. आतां बरे फॅमिली कशे बसले, आमी गजाली मारता, फोकाणां करता. That is precious. हें हो गिफ्ट कसो लायफान, कळ्ळें न्हू तुमकां? सो धाकटे धाकट्या एक स्टॉलांचेर वचा, विजीट करा, खाया थंय. ओके, आनी तेंचे रेटी सारक्यो रिजनेबल आनी टेस्ट नंबर वन सारको दोगांयचो. ही पळय ही दोगांय आतां म्हाका कितें करताय मगे? हय. हय पळय पळय येयात तुमी गायज. आयज हांव रातचो पावला हांगासर, कॅटीन गेल्लो म्हटलें चल पळोवया कितें करतात दोगांय पळय ती पळयताले आसा. गॉड is great. येयात तुमी गायज, प्लीज सपोर्ट करा हांकां. ओके, बारीक बारीक स्टॉलांचेर वचा, सपोर्ट करा. ओके, तेंचो टेस्ट टू गुड सारको नंबर वन. आमी आयज रातचे येयल्या, ह्या वयतालो आनी म्हटलें चल हेजी खबर घेवन येवया, ही बिजी आहा. तुमच्या सगळ्यांचे व्हिडिओ पळोवन खरेंच तुमी खूब सपोर्ट केलो तिका. तिका बारीक बारीक आतां कस्टमर येता खंय. God bless you all guys, really. हे पळय. पॉपकॉर्न बी. कितें करता गे ही? पॉपकॉर्न बी गेले म्हणजे आयज खुबशे. पॉपकॉर्न गेले तुजे आयज खूब गेले. अरे वा, येयल्या तर कस्टमर. कस्टमर येयल्या. जावं. तुवें घातलो पळोवन अवीचे अवीन कितें खाला तेच जाय आपल्याक, तेच जाय आपल्याक म्हणून कस्टमर आयिल्ली. अरे वा. येस. जावं बाबा. Thank you so much. God bless you. Yes, God bless you too.